आज फादर फ्रेडी जी द कोस्ता हाचो 1970 वो जन्म दीस तोरणेच पिरायेन तो आमकां सोडून गेलो दालगात कोंकणी अकादमीचो तो संस्थापक अध्यक्ष गुलाब नांवाचे ताणें मासीक सुरू करून कोंकणी मळार एक चळवळ सुरू केली तो एक बरो साहित्यकार नाटककार तियात्रिस्ट म्हळ्यार जाता ताचें सगळें साहित्य एकवटीत रुपान एकठांय करून उजवाडप ही एक मोग दालगात कोंकणी अकादमीन घेवची अशें म्हाका दिसता कित्याक ताच्या साहित्यांतल्यान ताच्या नाटकुल्यांतल्यान जायते बरे संदेश लोकांक मेळ्ळेले आसात